कितें आसा तुमच्या स्कुलान? आयज आमगे स्कुलान इलेक्शन आसा. कसलें? आमकां व्हडलें जाल्यार इलेक्शन कशें करप, आमगें नांव कशें घेतली, इंक कशी लायतली, आमी वोट कशें करप हें कळपा खातीर आमगे स्कुलान इलेक्शन घडोवन हाडलां आनी दुसरी स्कुलांनी सुद्दां अशें करपा जाय. तुजें नांव कितें? म्हागें नांव वेदिका कृष्णा पाटील. आतां स्कूल आसा, आतां तुमी वोटींग केलां, कितें कोणाक निवडुपाक केलां, कोणाक इलेक्ट करपाक केलां? Head girl, head boy, student welfare, wallpaper incharge, sports minister. तुमच्या स्कुलाक इलेक्शन आसा, कसलें इलेक्शन तें? स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी हेड गर्ल आनी हेड बॉय. आतां तूं वोट करपाक वयता? हय. स्कुलाचें नांव कितें तुमच्या? श्रीमती चंद्रभागा तुकोबाराय हायस्कूल. खंय तरी आयज श्रीमती चंद्रभागा स्कूल आसा तेणी एक एक्सपेरिमेंट डेमो भुरग्यांक खंय तरी एक डेमोक्रेसीचें उदाहरण दिवपाक कितें न्यू तुमी प्रयत्न केला? सी, डेमोक्रेटीक रायट्स हे भुरग्यांक कळपाक जाय आनी आमची डेमोक्रेसी सशक्त जातली जाल्यार आमी भुरगेपणाकच तांकां तें ट्रेनींग दिवपाक जाय. सो हो एक जो आमी कार्यक्रम केला की इलेक्शन प्रोसिजर कसो जाता, एक सारकें तेजो एक डेमो आमी भुरग्यांक दाखयला. मिन्स इवन आमी नॉमिनेशन घेतली भुरग्यां कडच्यान, तातूंत लिडर, स्कूल लिडर्स आमी इलेक्ट करतात, हेड बॉय, हेड गर्ल आनी वेगवेगळे डिपार्टमेंटाचे मंत्री आसात, ते नॉमिनेशन घेतली, विड्रॉल्स, मागीर तांकां प्रोपेगंडा केलो, तेमी प्रचार केलो वेगवेगळ्या पद्दतीन आनी आतां आयज आमी हें इलेक्शन खरें घेतात. तातूंत भितर प्रिजायडींग ऑफिसर, पोलिंग ऑफिसर 1, 2 सगळे जे जे पोलिंग बुथार आसता ते सगळे हांगा घडटा. सो सिक्रेट बॅलट म्हळ्यार कितें आनी बेल आपणें वोटींग करता आसतना कशें करूंक जाय, कसल्या तरेच्या मनशाक वोटींग करपाक जाय, सो that आमकां बरे रिप्रेझेंटेटीव मेळटले. ही आमी डेमोक्रेसी भुरग्यांक शिकोवपा खातीर हो प्रयोग केला. हातूंतल्यान भुरगे शिकतले आनी फुडें डेमोक्रेसी आमी आमची जी प्रिजर्व जातली आनी सशक्त जातली ह्या खातीर आमी चंद्रभागा तुकोबा नायक हायस्कुलान हो एक प्रयत्न केला. सगळ्या शिक्षकांनी मेळून तशेंच भुरग्यांच्या कडेन हें करून घेतलां आनी तांकां आमी एक हो आमच्या घटनेचो एक पाठ अशा पद्दतीन शिकयला. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.